आता चड त्रास जाता आख्खो गार्बेजचो वास आमकां सोंसपाक जायना आनी आख्ख्या गांवा वयली गार्बेज हाडटात आनी हांगा घालतात. आमचे MLAन खूब प्रयत्न केले की गार्बेज कमी करपाची पूण कितें कांयच जायना तेतून. म्युनिसिपालिटी हाडटा आनी तर गार्बेज घालिता आनी आतां ती विस्कितात आनी तितून वास सामको सोंसपा जायना आमच्यान. आनी आतां ती पावसान म्हणटो आनीक व्हांवतली कित्याक पावसान तेका हेंच्यांनी कांयच करूंक ना. एक ताडपत्री हाडून तरी तेचेर घालून धापून दवरीत जाल्यार वास आमकां कमी जातलो. तुमी गार्बेज घाला नो प्रॉब्लम पूण वास कितें येता तो पळय आमकां जेवणाक सुद्दां जेवपाक सुद्दां जायना आमचें. आनी आतां थंयसर कुत्री बित्री खूब जाल्या सारके ते रस्त्यान येवपाक वचपाक मेळना इतले हांगाचेर येतात कुत्री. तेन्ना मातसो गार्बेज तेचे प्लास्टीक घालून पावसाचो कितें तरी तेंच्यांनी बंदोबस्त करपाचो इतलें हांवें मागता. अंडर गोवा फर्स्ट सगळ्या सड्याकरांनी एक डिमांड दिल्लो आहा म्युनिसिपालिटी की हो जो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आहा तो एवरी समर विंटर किंवा कसलोय सिजन आसूं तेन्ना आमकां भरपूरशे त्रास जातात. गर्मीन हांगा उजो पेट्टा प्लस पावसांनी हो गार्बेज व्हांवून वयता. सो आमी म्युनिसिपालिटीक डिमांड केल्ला की पावसा पयलीं तुमी एक कितें तरी ताका शेड टेम्पररी शेड एक क्रिएट करपाची किंवा तारपोलीन तो कवर करपाचो आनी कसले तरी सेफ्टी मेजर्स घेवपाचे. ना जाल्यार आमी तांकां हें सुद्दां सांगलें आहा की तुमचे कडेन जर जायना मॅनेज करपाक जाल्यार हो हांगाच्यान कंप्लिटली शिफ्ट करपाचो. कित्याक आमकां सडेकारांक गेली 15-16 वर्सां आमी जो त्रास भोगतात आनी आतां आमकां नाका अशें जाल्ले आहा हो त्रास. मुरगांव पालिकेचो CEO म्हणटा पालिकेचे तंत्रीक टिमीन खंय वचून इन्स्पेक्शन केलां, कितें ते उपाय करतले. Our technical section have already gone there and appropriate measures will be taken. We are putting that tarpaulin there and the proposal is already forwarded to the DME. It will be done within few days. प्रुडंटा खातीर विक्रम नाईक.